श्री सगळ्यांक नमस्कार. आनी दसऱ्याच्यो त्याच बरोबर गांधी जयंतीच्यो परबी आयच्या दिसाची प्रेस कॉन्फरन्स. ह्या प्रेस कॉन्फरन्साक हाजीर आहात आमचे कडेन आदले चेअरपर्सन सांगे म्युनिसिपालिटीचे आनी आतांचे कावन्सिलर म्हजे बाब रुमाल्ड फेर्नांडीस, बरे सोशल वर्कर रिवणचे बाब टोनी कार्दोजो, शिवसेनाचे सांगे मंडळाचे अध्यक्ष बाब यशवंत नाईक, समोर आशिल्ले प्रेस आनी म्हज्या मोबायल भावनां भयणांनो. आयच्या दिसाची प्रेस कॉन्फरन्स आपोवच्या फाटल्यान जो हेतू आहा म्हटल्यार गोंयभर जे आयज धुमशणांनी चालू आहा, जी गोंयची लॉ अँड ऑर्डर सिट्युएशन टॉसार गेल्ली आहा आनी गोंयचे जे सगळे हे आहात, जी गुंडगिरी आहा आनी जी लॉ अँड ऑर्डर जी आहा तेन्ना सगळ्यांक सोलार मारलेले आहा, हें जें चालू आहा हें पळयत अशें दिसता की आयज लोकांनी जागे जावपाची गरज आहा. हाकाच लागून गोवा अगेन्स्ट गुंडाराज म्हणून एक ग्रूप फॉर्म केल्लो आहा. डिफरंट पॉलिटिकल पार्टीज एक्टिविस्ट एक जावन आनी बाब शंकर पळजी ह्या ग्रुपाचो एडमीन आहा आनी ह्या बॅनरा अंडर गोवा अगेन्स्ट गुंडाराज ह्या बॅनरा अंडर हांगा आयतारा दीस म्हणजे संडे 5 ऑक्टोबराक सांजे 6:30 वरांचेर सांगेच्या बस स्टँडार कॅन्डल लायट जातलो. ताज्या उपरांत डिफरंट पॉलिटिकल ऑपोजिशन पार्टीचे लोक एड्रेस करतले, एक्टिविस्ट एड्रेस करतले, लायक मायंडेड लोक एड्रेस करतले, आमचे कावन्सिलर एड्रेस करतले आनी सोशल वर्करांनी एड्रेस करतले. आनी हो प्रोटेस्ट करपाच्या फाटल्यान जो हेतू आहा, जो गोंयचो एक सोशल एक्टिविस्ट आहा, एक एसटी समाजाचो भाव, ज्या समाजान गोंयाक एक आयडेंटिटी दिली, एक मूळ गोंयकार जाका आमी गोंयचो खरेंच एक मुळांतल्यान आयिल्लो गोंयकार अशें म्हणटात, ते एसटी बांदव. ह्या एसटी समाजाचो मनीस बाब रामा काणकोणकर हाजेर जो एटॅक जाल्लो आहा हें पळयत अशें दिसता की एसटी समाजाक आयज लोकांनी ग्रांटेड घेवपाक लागिल्ले आहा. सो वी वील नॉट टॉलरेट दीस. सांगे म्हणटा तो एसटी समाजाक रिप्रेझेंट करपी भाग आनी ह्या भागाच्या एसटी समाजा बद्दल आमकां आदर आहा, मान आहा, सन्मान आहा. कारण आमचे सांगे मतदारसंघाचें वैशिश्ट म्हणल्यार हो एसटी समाजाचो लोक. त्या लोकांचेर कोणें ते लोक मातशे गरीबसो लोक जावं तो लोक वीक आहा, विकर सेक्शन पूण कोणाचे अन्याय करपाक जावचो ना. सो वी हॅव टेकन अ लीड दॅट वी वील ऑर्गनायज दीस आनी आयज आमी ऑर्गनायज करता. आनी जे भाशेन रामा काणकोणकराक मारला, बडयला, फटायला, हें इतकेच रिजन आहा की तो गोंयांत वचून उलयला, गोंयचो आवाज काडला. आयज रामाक घडला, फाल्यां आमकां घडपाक शकता. आमच्या शिमितीर सुद्दां बरयल्लें आसता, आयज म्हाका फाल्यां तुका. हें आमी पळयल्यार अशें दिसता की हें हाज्या मुखार तुमच्या भुरग्यांक, आमच्या भुरग्यांक आमकां स्वताक मारपाक फोंडान घालपाक फाटीं सरचें ना. मारतले, बडयतले, तोंडान शेण काडटले आनी शेण काडटा आसतना गोंयच्या तूं उलयला काय म्हणटले. म्हणजे इतकी दादागिरी ह्या लेवलार गोंयांत चालू आहा. सो ही दादागिरी आतां बंद जायना, तुमच्या घरांनी घुसून मारतले. असलो मार पडटलो गोंयकार मागीर कांय करपाक शकचो ना. सो इतलो लेट जावची न्हू पयलीं. आमी एकठांय येवपाची गरज आहा, इरिस्पेक्टीव ऑफ हिंदू, क्रिश्चन, मुस्लीम. आमी जात गात सायडीन दवरून एक मनीस जो गोंयांत वचून वावरता, बाब रामा काणकोणकर, हाका जो मारला, बडयला, हाची जी एट्रॉसिटी जातली, ताची उतरां जी ताका दिल्लीं आहा, ताका एसटी समाजाच्या नांवान जे उतर तोंडान घेवपाक सुद्दां वायट दिसता. अशें उतर म्हटलेलें आहा, तूं गोंयचो राखणदार जाय म्हटलेलें आहा. हाजो एक निशेध करून ही सभा आमी ऑर्गनायज केल्ली आहा. आयतारा दिसाक 5 तारखेर सांजच्या 6:30 वरांचेर मेणवाती आनी दिल्ल्यो गेल्यो वयतल्यो. लोकांनी सांगेच्या ते मागीर वाडे आसतले, नेत्रावळी आसतले, गावरे बिल्ला आसतले, रिवणा आसतले, मलकणे आसतले, उगी आसतले, भाटी आसतले, सांगेचे टावनाचे लोक आसतले, मोठे संख्येन तुमी येवचे आनी तुमी दाखोवचे की ह्या अन्याया विरुद्ध आमी आहात. ह्या एसटी भावाचेर जो अन्याय जाला ताचे विरुद्ध आमी आहात. रामा काणकोणकर जो एटॅक जाला ताचे विरुद्धान आमी आहात. हें आमी दाखोवचें आनी हांव मागतां तुमी 5 तारखेर येवचें आनी 5 तारखेर सांजेच्या 6:30 वरांचेर बरोबर ही कॅन्डल मार्च हिंगा सुरवात जातली. हांव टोनी कार्दोजो. हांव तुमकां सगळे आमच्या सांगेच्या मोगाळ भाव भयणाक तशेंच तरणाटे खास करून अपील करता, ह्या संडे आयतारा 6:30 वरांचेर गोवा अगेन्स्ट गुंडाराज कॅन्डल लायट मार्च आसतली, जी ऑलरेडी तुमी चोयला आसतले. आख्खे गोंयभर केल्ली आसा, जावं ते नॉर्थाक, आमचे सालसेटाक, सगळ्याक. आनी हजारांनी लोक एकठांय जाता कारण आमचो भाव, आमचो राखणदार रामा काणकोणकर, ताका असलो मार मारला जो मनशाक मारनाय. खंयच्या मनशाक जेन्ना संवसाराक येता तेन्ना ह्युमन रायट्स नासताय आनी हे
ह्युमन रायट्स वायोलेशन हे युनायटेड नेशन्स ह्युमन रायट्स वायोलेशन हितून रिपोर्ट जावपा जाय आनी जे लॉ एंड ऑर्डर गोंयाक चलता ते कंप्लीटली फेल जाल्ले आसा. गोवा इंडियेची नंबर 1 टुरिस्ट स्टेट. ट्युरिस्ट कित्याक येताय? हिंगा सेफ्टी आसा म्हणून. इतली वर्सां थोडीशी जी चलताय ती इतली लॉ एंड ऑर्डर फेलियर जाला आसा. रेप, मर्डर, रॉबरी सगळे इश्यू भायर जाला. आनी जे रामाक जो एक सामको पॉप्युलर फेस गोंय म्हळ्यार सगळ्याचे आमची माय, तो आमच्या मायचे लागून झगडटालो. सगळ्यांक रायट आसा आपणाक घर राखपाक. आमचे वायट जाता गोंयाक ते उलोवपाक, कित्याक आमी सगळे आमकां भोगपा पडटले. आयज रामाक मारला, तेच्या पयलीं ताका मारलोलो म्हणटरीत लॉ एंड ऑर्डर कांयच तांकां पडोन गेलें नासतालें. इतले नेग्लिजन्स फेलियर म्हणल्यार आखो संवसार चोयता आनी ट्युरिजम एफेक्ट जाता पयले म्हणटे. आनी ट्युरिजमाचे कितलोच इनकम येता गोव्हर्मेंटाक आनी गोव्हर्मेंटान चिंतून तरी करपाक जाय आसलें. बट एगेन एंड एगेन हे जाता म्हणटरी सामके लॉस ही जात तितले बेगीन तुमी हे एक्शन घेयात आनी रामाक आमगेल्या तशेंच आख्या गोंयकाराक न्याय दियात. आनी सगळ्याक म्हाका आमचे स्पेशल नांव घेयना, थोडेशें नांव घेता. आमचे सांगे वाठारांत सांगे टावन, उगे, वाडे, नेतुर्ले, मोलकोडणे, रिवाणा सगळ्यांक तुमी एक मनशाक लागून, एक आमचो गोंयकार लागून येयात आनी आमी आवाज उठोवया नियर सांगे बस स्टँड. देव बरें करूं. सगळ्यांक सांगेकाराक मागीर मोगाचो येवकार. आयज आमचे मदें आमचे मेशू कोडी आमचे शिवसेनेचे अध्यक्ष आमचे मदें आसात आनी पत्रकार. तशेंच हांव मागता सगळे कितें उलोवपाचें बाब मेशू कोडी उलयला. हांव आख्या सांगेकाराक अपील करता साखळी पंचायत आनी म्युनिसिपालिटीक की रामा काणकोणकार हो मनीस कितें का आनी कित्याक लागून झगडटा हें आख्खो गोंयांत न्हय भारतांत न्हय आख्ख्या वर्ल्डाक ताचें नांव फेमस जालां. आनी तो कोणा पासून झगडला, कोणा पासून ताका मार पडला आनी कोणा पासून तो झगडो एक प्रश्न वयर काडटा सरकारा विरोध. हांव मागता आयज आमच्या सगळ्या भाव भयणांक जे क्रिस्तांव, मुस्लीम, हिंदू तांणी सगळ्यांनी आयतारा 5 तारखेर सांजची 6:30 वरांचेर सांगे बसी तेन्नाचेर आनी एक रामाक एक घोटाळीशी दाखोवपाक आमी तुज्या फाटल्यान गोंयकार सगळे आसात इतलें सांगपाक. आनी तेच्या फाटल्यान न्हू हें जें कितें चल्लां ते गोंयांत हें कोणाकूय बरें दिसना. आमच्या युथाक जाल्यार हांव उलो मारता आयच्या दिसाक हे आयच्या गांधीच्या दिसाक गांधी सत्याग्रह डिस्कस केली तेच भाशेन तुमी गोंयची सत्याग्रह करून युथांनी हे आख्खे आमचे गोंयकार आनी गोंयकारपण दाखोवपाक आमी फुडें रावचे. देव बरें करूं. नमस्कार. आज सगळे प्रोजेक्ट पयली सुवाते दसऱ्याच्यो उलुदीत परब्यो तशेंच गांधी जयंती तशेंच लाल बहादूर शास्त्री तेंचे निमतान सगळ्यांक परबी. पयले सुवातेर आज ही प्रेस घेवपाचें कारण म्हणल्यार आतां रामाक कितें घडलें म्हणटा तें तुमी जाणा, सगळे गोंय जाणा, सगळे जनता जाणा. तेजे खातीर तो आज पर्यंत हॉस्पिटलांत आपल्याले उपचार घेत आसा. तेजे खातीर आमी आतां सांगी तालुक्याक सांग्यार एक रॅली काडपाक येवजिल्या कॅन्डल रॅली. ती आमी 1 ते 5 तारखेक आयतारा 6 वरांचेर काडटले. तेन्ना हांव सगळे प्रोजेक्ट उलो मारता सगळ्यांनी घरच्यान भायर सरचें आनी ते कॅन्डल रॅली सहभागी जावचे आनी ते रामा खातीर तो न्याय ताका मेळचो अशें आमची सगळ्या गोंयकारांक हें